बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबरची 21 तारीख, सध्या काळाच्या 29व्या हप्त्याचो शुक्रार. आयचो दीस भारतांत पोलीस कॉमेमोरेशन डे म्हणून आचरण करतात. या दिसा पोलीस इलाक्यात काम करच्या सगळ्यांपासून तो आम्ही मागया. ऑक्टोबरच्या 21 तारखेर आम्ही सा हिलेरियोन हाचो उडास आम्ही काडटा. तो सुमार 291 इसवेंत गाजांत जल्मलो, पालेस्तिनात. तो जल्मान क्रिस्तावनी उपरांत कन्वर्टर जाल्लो जावन आसा. आणि त्या उपरांत मागणे, ध्यान, एकांतपणो हाचे ते ताची ओडणी चड जाली. इजिप्तांत सा आंतोनी सांगता तो मागण्यांत आणि एकांतपणांत वेळ करसिता. पण इगर्ज मातेंत आम्ही पळयले जाल्यार जायते सांत आसात. थोडे हेरांची सेवा केल्ले, थोडे दायाळेच्यो कोरण्यो केल्ल्यो, थोडे मिसां वावरान गेल्ले. पूण हांगासर एकलो आसा भितरल्या माद्री बरी मागणे आणि ध्यानांत आपणाचो वेळ करचो. आणि असल्या जिविताक सा आंतोनो एदळूचो नांव वाडलेलो. पद्वसो सा आंतोने बदलाक हो आणि एकलो आंतोनो मागणे आणि ध्यानांत एकांतपणी वेळ करसिल्लो. सो ताचे सांगता हो हिलोरियन वेळ करसिता. आणि अशें ध्यानांत, एकांतपणांत एकल्यानच आसून मागणे करतना ताका जायते उपगुण आयिल्ले आसा, तेंते सवा भोगलेले आसा. आणि हे जिवितच नाका म्हणच्या रितीची उपगुण आयिल्लेली आसा. पूण ह्या सर्व मध्ये ताणें जायती आजापां केल्ली आसा. ती एक सकत वा बळ देवान ताका दिल्लें जावन आसा. आणि अशें ताच्या बोवारी एक ताच्याच शिसांचो एक पंगड उपजलो. पूण शीस जायजे, पंगड जायजे, मेळ रसिजे म्हणजे कांय ताका सोपनातलें. ताची एकच आशा आसली आपणे ध्यानांत, मागण्यांत आणि एकांतपणांत वेळ करसिजे म्हणून. आणि त्या देखून तो खंयसर असलो अवकाश मेळटा तसल्या जाग्यांनी वचून मागणे आणि ध्यानांत वेळ करसिता. आणि अशें अकरेक 371 इसवेंत सायप्रसांत तो अंतरता. पालेस्तिनांत एकांतपणाची जिणी जिवोवचे ते वा तसली एक रीत जल्माक हाडचे ते सा हिलेरियोनो कारण जावन आसा. सा हिलेरियोन आम पासून विनंती कर. तर आता देवाचे उतर ऐकूंक आम्ही फुडें सरया. सा पावलोनो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, त्या पासत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलो हांव तुमचे लागीं ह्या परी प्रार्थितां. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोण्याक फावो जाल्ली जावं. सदांच लन्वीक, बळी आनी सोंसणीकायेन जावन चला. एकामेकाचें सोडवणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायलात. एकामेकांतय समाधानान जियेवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोण्यांत आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. तुमकां सोमेस्तांक
असा एकच स्वामी, एकच बावडत, एकच पवित्रत्न आणि पवित्र स्थान, एकच देव, तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप, सगळ्यां प्रास्तो व्हरतो, तो सर्व मुखांत्र वावुरता आणि सोमेस्ता थंय जियेता. देवाचे उतर हें देवाचो उडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावांनो आनी भयणीनो, सांपावलोची भोवसोबीत उतरां आयच्या पयल्या वाचपान आमकां आयकोंक मेळटात. एकवटा विशयंत, मोगा विशयंत, सोडदोड करच्या विशयंत तो उलयता. आमच्या एकवटाक, मोगाक खंयची बुनाद म्हणून आमी विचारलें तर त्या सवालाक जाप आयच्या सांपावलोच्या एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां ती जाप मेळटा. सांपावलो म्हणटा, तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच बावडत, एकच पवित्र स्थान, एकलोच देव आनी सोमेस्ताचो बाप. सगळ्यां थंय तो काम करता, सोमेस्ता थंय तो जियेता. आनी ही जावन आसा क्रिस्ती मोगाची बुन्याद. देव एकलोच, बावडत एकलोच, बापूय एकलोच जाल्यार आनी सगळ्यां थंय तो जियेता तर आमच्या मदें मनभेद कित्याक? आमच्या मदें फूट कित्याक? आमच्या मदें मोसोर कित्याक? आमच्या मदें अशांती कित्याक? आमच्या मदें नासमाधान कित्याक? म्हणल्यार सवाल आमकां उपजाता. क्रिस्ती शिकप आनी क्रिस्ती भावार्थ एकवटाचेर होंदून आसा. एकवटा विरोध कितेंय क्रिस्ती धर्मान ना. खंय एकवट ना, खंय फूट आसा, देसवट आसा, थंय मोग ना, थंय सोमी ना, थंय देवसार मात्र आसा. खंय देवसार आसा थंय एकवट ना, थंय संबंद बेसा जातात. जावं पुरो कुटुंब, जावं पुरो पवित्र सभा, जावं पुरो फिरगज, वाडो, सेज, सांबार, खंय देव ना, सोमी ना, थंय देवसाराची कामां जायतीं जातात. आनी देवसाराचे कामां आमी कशें पारखुचें म्हळ्यार खंय मनशा थंय युनिटी ना, एकवट ना, थंय देवसार आसा म्हणून अर्थ. पवित्र सभेन ती जायते कडेन देवसार काम करता. देवसार काम करता कित्याक म्हळ्यार पवित्र सभेन ती जायते फूट आसात. भाशेच्या नांवान, थोडे वटी जातिकातीच्या नांवान, थोडे वटी आमच्या बायल्या सामड्याच्या कल्लाराच्या नांवान, काळे धव्या म्हणल्या नांवान, थोडे वटी पयशे आसले पयशे नातले दुबळी आनी ग्रेस्त म्हणल्या नांवान. ही पुरा आजकाल आमी आमच्या समाजेंदी पळयता, कुटुंबांदी पळयता, सेज सांबाराय पळयता. पवित्र सभेन ती म्हणटा फूट एका मनशा मदें आनी एक मनशा मदें असो मनोभेद. पूण देवाचो मोग आनी एकवट खंय आसा थंय नीज देव आसा. कित्याक केन्ना मनीस म्हजो बापूय सर्गीचो बाप आनी तुजोय तासोय, केन्ना तें एक रियलायजेशन म्हणटा मनशा थंय येता, ताका खंडीत मनभेद देसवट पळोवंक जायना. आमी सगळे भाव म्हणले मनान जियोंक साध्य. आसिसचो फ्रांसीस सगळे बाबाव म्हणल्या इराद्यान तो जियेलो, ब्रदर्स फ्रायर्स म्हणून. आनी हाचेरच पापा फ्रांसिसान आपले दस्तावेज बरयल्ले, प्रतेल्ली तुत्ती म्हणून, सगळे बाबाव. असलें एक ज्ञानोदय, रियलायजेशन आमच्या जिवितांत येवंक साध्य केन्ना आमकां नीज भावार्थ आसा तेदा, केन्ना आमी देवाक आमचो बाप म्हणून वळखता तेन्ना.
आमी सदांय आमच्या बापा म्हणलें मागणे आमी म्हणटा. आमचो बापू एकलोच तर आमचे मदें फूट आनी देसवट कित्याक, आमचे मदें बेसांग कित्याक, आमचे मदें विभाजन कित्याक म्हळ्यार सवाल आमकां दोसता. हें विभाजन केवळ परक्यामध्ये मात्र न्ही, जायते बटे आमच्या कुटुंबांतच आसा. बाबावा मदें पयसो आसलो आनी पयसो नातलो. आयच्या काळार जावं पुरो आमी पयले एका काळार अस्पृश्य म्हणून म्हणटाले. मारांक वा दलितांक घरा भितर येवंक सोडनातले, समाजांतल्यान भायर दवरताले. आज तसली विभाजनां नांद कोणना. पूण आयच्या आधुनीक संवसारार पयसो आसलो आनी पयसो नातुल्लो म्हणलें विभाजन आमकां उडोवन दिसता. पयशे आसल्याक एक मर्याद, पयशे नातल्याक आनी एक मर्याद. दुबळ्याक एका रितीन आमी लेखचें, पयशे आसल्याक आनी एक रितीन लेखचें. असलो मानाभेद आजुनी आसा. पूण सुरविल्ल्या धर्मसभेंत आमी धर्मदूताच्या कृत्यांत वाचता, ते सगळे एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावन आसले. तांचे मदें ग्रेस्त आनी दुबळो आसले, पूण ग्रेस्त व्यक्तींनी आपणाक कितें आसलें सगळें धर्मदूताच्या पांया मुळाक तें दवरलें आनी सगळ्यांनी तें वांटून घेतलें. देखून तांचे थंय मनभेद नासलो. ग्रेस्त मनीस पाड म्हणून न्ही, बरें, आनी जायती ग्रेस्तकाय बरी. जायते फाटी दुबळ्या धाकट्यांक आमकां आमी कुमोक करी जाल्यार ग्रेस्त मनीस खंडीत जाय. पूण मनभेद पाड. आपूण सुपिरियर म्हणून चिंतचें तें जावन आसा अहंकाराचें चिंतप. खंडीत खंय नीज आध्यात्मिकता, नीज बाग्योनपण आसा, थंय असली फूट आनी असलो देसवड पयस जाता. देंवसराक अवकाश ना. कित्याक एक सोमी, एक भावार्थ, एक पविस्थान आनी आमच्या सर्वांचो बाप एकलो म्हणलो मनभाव आमच्या काळजांत चड गुंडाळ्याक रेखताना देसवट, विभाजनां आनी फूट आपापीच नापायस जाता आनी एकवटाचें मौन आमचे थंय उदेता. आनी सा पावलो तेंच आमकां आयच्या वचपांत सांगता. केन्ना आमी नीज भावार्थान जियेता, खंडीत त्या भावार्थ आमकां दुबळ्या धाकट्यांक मोग दाखोवंक, एकवट आनी मोग दाखोवंक खंडीत आदार जातलो. आनी ह्याच एकवटा खातीर आमी विशेश रितीन आज मागया. आमचे दोळे आमी धांपया. मोगळा बापा, आमी तुका अर्गां दिता एका भावार्था खातीर आनी तुज्या पुता सोम्या खातीर आनी पविस्थाना खातीर. ह्या भावार्थाच्या बळांत आमी एका मनान जियोंक जाय जाल्यार कृपा आमकां फाव कर. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत वा किर्तनाच्या श्लोकांत सांगलेलें उतर अशें आसा की असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. आमकां हर एकल्याक मुखामोळ देवाचें पळोवंक जाय, ताचे संगाताक जिवंक जाय, ताची बेसांवां जोडूंक जाय. पूण कशें जोडचें वा तसलें बा कोणाक मेळटा म्हणून ह्या किर्तनांत जाप दिल्या. तर तें किर्तन आतां भक्तीपणी आमी मागया. श्लोक. असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय. संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका तीर करून दवरल्या. असली मनशां सर्वेस्परा तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडूंक मेळत? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक
आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. असले मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामल पळोवंक आशेतात. तसल्यांक सर्वेस्पर असो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सडवोंदारा देवाची कृपा तो जोडतलो. असलीं मनशां तुजें दर्शन मेळोवंक आशेतात. तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात. जाकोबाच्या देवा. असली मनशां सर्वेस्परा तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतात. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर मेरी रूथ आनी सिस्टर मेरी एंजल दोगांय थर्मिलेत. क्लिफर्ड डिसोजा नीरमार्गा आतां दुबायतावन. जोसेफ डिक्रूज गोंया आतां दुबायतावन. आयरीन उर्सुला आल्वा दायसर मुंबयतावन. नॉलिन निशाल पिंटो मुडबिद्रेतावन. थॉमस पिंटो देर्लकट्टे आतां मस्कतावन. आयरीन सालिस हिरगान कार्कळतावन. लविनिया जीन मिरांदा बेंगळूरतावन. स्टेल्ला पिंटो मीरा रोड मुंबयतावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. तशेंच मेरिल जॉयल लोबो आनी जेविटा डिसोजा आजे करतावन. संतोष आनी रेनिटा नोरोन्ना बेंदूर आतां कुवेतावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तशेंच देवदीन विन्सेंट डिसोजा कटपाडी. विन्सेंट अल्वारिस कंजूर मार्ग मुंबयतावन. विलियम ग्रेगरी पिरेरा दोंबिविली मुंबयतावन. लूसी फर्नांडीस देरेबायल मंगळूरतावन. मॅग्दलिन नोरोन्ना पांगळा उडुपितावन. देवदीन जाले हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब विजय डी कॉस्टा हांकां तुमचें नांव देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.